सध्या बिरसा मुंडा रॅलीच्या निमतान ट्रायबलांचे जे प्रश्न आसा आनी गोंयच्या आदिवासींचे जे प्रश्न आसा ताचेर उजवाड घालपाचो प्रयत्न चल्ला। पूण त्याच वेळाचेर आमी पळयलें की गोंयचे ट्रायबल लिडर आसा, आदिवासी लिडर आसा ते एकमेका बरोबर तितल्या बरेपणान वागना। आतां हो प्रश्न विचारपा खातीर आनी बाकीचे प्रश्न विचारपा खातीर आमी मेळटले रमेश तवडकरांक ती की बाबा चल्ला कितें तांच्या मदीं, ट्रायबल लिडर एकठांय जावपाक प्रॉब्लेम कितें हे जाणा जावन घेतले। सद्या आमी आसा रावणपण मडगांव हांगासर आनी जी रॅली सुरू जाल्ली आसा केपें ती हांगा येतली आनी हांगच्यान आमी रवींद्र भवन वतले। वील ट्राय टू मीट रमेश तवडकर आनी ट्राय टू कन्विन्स हिम की आमचे बरोबर बायकान चला, एसींतल्या भायर रावून पळोवया जग कशें आसता तें। जशें आमी तुमकां सांगिल्लें आमी सद्या रावणपणा रावले आनी आमी मेळटा स्पीकर रमेश तवडकर हांकां। सर देव बरें करूं। तुमी येतनाय बायकारूच आयले दिसता रॅलींतल्यान। आमचे बरोबर बायकार येता रवींद्र भवन म्हणसर। आतां बिरसा मुंडा रॅली सुरू केली न्ही तेन्ना पासून रिस्पॉन्स कसो आसा? हाव इज द रिस्पॉन्स? आम्ही 150वी भगवान बिरसा मुंडाची जयंती सेलिब्रेट करपाचें थारायलें। तदनंतर आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन सगळ्यांक आमकां स्टेटी किंवा बाकीचे सगळ्यांक आदेश दिलो आनी आमी ताजे पयलींच प्लॅन केलो। एक भगवान बिरसा मुंडाचे विचार आचार, तांचें काम जें आसा, तांचे देशभक्ती, ताणें केल्लें जल जमीन आनी जंगल वाचोवपा खातीर केल्लें काम आसा तें सगळ्या समाजाक समोर दवरपाक जाय, तरुणां करून दवरपाक जाय। हो एक मुखेल उद्देश आमी धरलो आनी प्लॅनिंग करतालो आमी पेडणे साकून काणकोण पर्यंत जे आसा न्ही दर दिसाक 1000 मोटरसायकलीच्या तो प्लॅन करून आमी वताले। पूण आज आमकां पयल्यार म्हाका खूब आनंद जाता की लोकांचो जी एक संवेदना भावना ह्या विशया फाटल्यान ओतप्रोत भरलेली आसा आनी सुरवातेक आमी पेडणे साकून जी सुरू केली बस पेडणेक आमकां सादारणसो 1,500 मोटरसायकलीचो तापो घेवन आमी सांखळे पर्यंत आयले आनी दुसरे दीस आमी सांखळींतल्यान ओपन करून आमी आमोणा पुला वयल्यान ब्रिजा वयल्यान बाणस्त्री मार्गे आमी साईबाबाचें मंदीर पर्यंत आयले। तो जो एकंदर जो क्रावड आमी पळयलो तर जायत तो जो बायकरांचो एक रेस्पॉन्स पळयला जो सादारण 2,500 बायक्स त्या दिसाक भायर सरल्यो आनी अप टू साईबाबाचें मंदीर पर्यंत आयले आनी ती समारोप केलो। बिरसा मुंडाची रॅली जाल्या उपरांत वॉट नेक्स्ट नाव? कारण आमी पळयले जे प्रश्न आसा ते अजून चालूच आसा जल आनी जमिना बद्दल। नेक्स्ट कितें असो जो विशय येता पळय म्हाका दिसता की समाजाची संवेदना जागी करपाक जाय। म्हणजे आज श्रमदान कन्सेप्टांतल्यान हांव गांवपण मनीसपण मनशाक जगोवपाची जी ताकद आसा ती जागी करपाचे प्रयत्न केले आनी आज आमकां देशाक स्वातंत्र्य मेळोवपाची किंवा त्या शक्तीच्या विरोधात लढपाची ताकद ना पूण तरी सुद्दां आज राज्यामध्ये देशामध्ये अशो देशाक हानी करपी अशे कांय इलेमेंट जे आसा की तांकां लढटाल जर जायत ती संवेदनशील नागरिकाची संवेदना ही जागी करपाक जाय। आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी की जर देश फुडें वतलो, राज्य फुडें वतलें, गांव फुडें वतलो, समाज फुडें वतलो जर जायत जाल्यार देशभक्त नागरीक तरुण जे आसा ते आसपाक जाय आनी संवेदनशील नागरीक आसपाक जाय। भगवान बिरसा मुंडाच्या ह्या रॅलीमुळे जे आसा न्ही निश्चितपणे आसा देशभक्ती किंवा समाजाची संवेदनशीलता 100% जागी जातली आनी ज्यामुळे जो गरिबांतलो गरीब घटक आसा ताका श्रमदान करतना आमी जो विचार करता तो पळोवपाचे असंख्य लोकांची गरज आसा। केवळ सरकारच करतले अशें म्हणून आमी रावन चलचे ना। आमी ह्या देशाचे नागरीक ह्या नात्यांतल्यान आमची जबाबदारी आसा की आमी देशाचें बरें जावपा खातीर आमी आमच्या गांवचें बरें जावपा खातीर आमच्या मनशाचें बरें जावपा खातीर आमी काम करपाक जाय। हो एक मुखेल उद्देश धरून वता। तर एक आमी ट्रायबल इश्यूंचेर उलयता न्ही सद्या आनी हे जेन्ना चल्ला तेन्ना जर भगवान बिरसा मुंडा आतां गोंयांत आशिल्ले वॉट ही वूड बी हे तांचें रिएक्शन कितें आसता अशें? म्हाका दिसता की फाटल्या हांव गेली 10 वर्सां आंदोलन ह्या सगळ्या प्रवासान आसा आनी म्हाका दिसता केवळ आदिवासीच म्हणून न्ही की अन्य समाजांतलो घटक सुद्दां जो आसा न्ही तो फाटल्यान आसा। आदिवासी समाज हो भूमिपुत्र
भूमिपुत्राचे समस्या ताजें निदान करप हें म्हाजें कर्तव्य आसात. पण तरी सुद्दां जे आसा न्हय एक जबाबदार घटक नासतना एक सभापती आसल्या कारणान जे आसा न्ही गोंयचो दीन दुबळो गरीब मनीस आसा न्ही आदिवासी बरोबरच तांकांय फुडें तांचें भलें खातीर करपाक जाय हो मुखेल मोख आसा. पण हांव उलयता जो विशय आसा गोंयांत हय गोंयांत जे विशय आसा ते जर आज भगवंत बिरसा मुंडा गोंयांत आशिल्ले आनी ते कितें आशिल्ले जाल्यार वॉट वूड हॅव बीन ही रिएक्टींग. एक गजाल कशी आसा आज आज गोंयाक सुद्दांचे कांय प्रश्न निर्माण जाल्ले आसा त्या प्रश्ना संदर्भात वाचा समजा आदिवासी संदर्भात जर विचार केले जायत न्ही तांच्या जमनीचे हक्क तांकां मेळोवन दिवप ही जी गती जी ज्या स्पिडीन वचपाक जाय ती वचना हें हांव मान्य करतां. समज बिरसा मुंडा आशिल्ले जाल्यार ह्याच विशया खातीर गती आशिल्लो किंवा दीन दुबळो जो गरीब मनीस आसा न्ही समजा आमी ताजें घर किंवा ताजें राहणीमान ताजें एज्युकेशन ह्या सगळ्या ते स्ट्रेंथन करपा खातीर तो निश्चितपणे काम करता आशिल्लो. सो ते जायना अशें दिसना आनी तुमी सरकाराचे घटक आसा आतां न्ही खूब पयलीं पासून आसा. ताजें दुख्ख म्हाकाय आसा ज्या गतीन ताजें निधन जावपाक जाय किंवा वचपाक जाय त्यो जायना हें हांव मान्य करतां आनी तें करपा खातीर खंय तरी वाचा पडपाक जाय खंय तरी ताका स्ट्रेंथ ताकद मेळपाक जाय. आनी हो रथयात्रा म्हणात किंवा आमी श्रमदान म्हणात किंवा आमच्या लोक संस्कृतीच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणात म्हणजे अशे समविचारी लोकांक घेवन जे आसा न्ही हे प्रश्न सुटावे करपाक जाय. पूण तुमी सरकारान तुमी जबाबदार कोण बिकॉज हे आतां जनरलायज स्टेटमेंट जेनरीक स्टेटमेंट जाले तुमचे बरोबर जबाबदारी कोणाचेर दवरपाची आतां. नाही निश्चितपणे सरकाराची जबाबदारी आसाच पण सरकाराची जबाबदारी म्हणटा आसतनाच की केवळ एक मुख्यमंत्री नासता ती जे मंत्रिमंडळाचे सगळे मंत्री आसा तांची संवेदना आसा तितलीच ह्या सगळ्या विशयाशी आसपाक जाय. ती दुर्दैवान केन्ना केन्ना ना ताजे खंत म्हाकाय आसा आनी संबंद गोंयकारांक आसा. खंयच्या मिनिस्टरांची ना म्हाका दिसता हांव पर्टिक्युलर आत्ताच सांगना तुमकां पण जेन्ना वेळ आयलो तेन्ना हांव ह्यो गजाली हांव सांगतलो कोण कितलें काम करता कोण समाजाची संवेदनशील आसा की फुडें तुमकां हांव केन्ना तरी सांगतो तुमकां. फॉरेस्ट रायट म्हाकाय जे अनुभव आयले आसा ते अनुभव तुमकां हांव केन्ना तरी एक्सप्रेस करतलो. परत तेच ट्रायबल लिडरूच आसतले जांची संवेदनशीलता आसची अशी तुमी मानता. हांव ट्रायबल लिडरांचेच म्हणना म्हणजे आज सरकारान ते मंत्री सगळे ट्रायबल आसात अशें ना. लक्षात आयलें एक गोविंद गावडे तो एक ट्रायबल मंत्री आसा आनी बाकीचे तशे सगळे हांव फक्त ट्रायबला पुरतोच विचार करना एकंदर गोंयच्या विचाराचे दृश्टिकोनांतल्यान सरकारचे मंत्री सगळे संवेदनशील आसपाक जाय. गोविंद गावडे इज सेन्सिटीव टुवर्ड्स ट्रायबल इश्यूज अशें दिसता तुमकां हय काय ना. ह्या विशयी संदर्भात जो आसा तोय मध्यंतरी ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्लो हांव ताजे पयलीं ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्लो. हांवें ह्या पूर्ण आंदोलनांत आयिल्ले म्हणून आसा न्ही 25 योजना करपाक म्हाका यश मेळ्ळें. हांव ताका तो कॉम्पिटेटीव तो आशिल्लो संवेदनशील आशिल्लो हांव ना हाजें हांव हें करिना. ताजें खरें बरें निरीक्षण आसा तें जनता करतले. ट्रायबल जे आमचे भाव आसा ते करतले. आतां आसा काय नाशें दिसता कितें म्हणटा आतां आसा काय नाशें दिसता तुमकां. तें आतांय खूब विशय आसा ते विशय ज्या तरेन फुडें वचपाक जाय तशें वचना हाजें खंत म्हाकाय आसा. सो दुसरी गजाल म्हणजे हांगा परत एकदां आतां बिरसा मुंडान सगळ्या ट्रायबलांक एकठांय करपा खातीर काम केलें आनी तांच्या हक्का खातीर पूण गोंयचे ट्रायबल लिडर्सांक एकठांय करपा खातीर म्हाका दिसता एक गजाल अशें ज्या वेळाचेर बिरसा मुंडाक सुद्दां जे आसा न्ही की ताजो अंत जालो ताका ब्रिटिशांनी पकडलो तो सुद्दां आमचे भितरलेच लोक फितूर अशे म्हणून ताका पकडपाक शकले न्ही. लक्षात आयलें त्या वेळाचेर फितूर नाशिल्ले अशें न्ही आजूय आसा समाजामध्ये असो हांव सदांच स्टेटमेंट करतां 20% लोक संवेदनशील आसा खंयच्याय समाज आसूं दी तो ट्रायबल आसूं दी आनी बाकी असो अन्य समाज आसूं दी आनी बाकीचे तांकां स्थितप्रज्ञ आसता हें हांव अनेक वेळाचेर सांगता म्हणजे तांकां संवेदना नासता. त्यामुळे आज जरी तुमी हे सगळें म्हणजे उठाच्या समजा मेळावो धरून किंवा ही रॅली धरून तुम्ही जे प्रश्न उपस्थित करता त्या प्रश्नाक म्हणजे कालूय आशिल्ले म्हणजे केन्ना केन्ना आसा न्ही प्रत्येक भायर गांवांमध्ये झगडे आसता भावांत झगडे आसता गांवांत झगडे आसता ती काल आशिल्ली आज आसा फाल्यां उरतली. ही पूण रस्त्यार पावली चवट्यार पावली अशें दिसता तुमकां. ते चवट्यार जर सोडटलो जर जायत ती कांय लोकांचो स्वभाव तसो आसता ते कोण कितें करता ताका उपाय ना न्ही.
सो देर इज नो म्हणजे तुमच्या आणि गोविंद गावडे आम्ही विचारता कित्याक बोथ ट्रायबल लिडर हेंच्या मदीं सीज फायर किंवा पीस किंवा दोगांच्या मदीं म्हजें म्हणणें ना हांव कोणाच्याच बाबतींत आकस ना म्हणजे कोणाच्या बाबतींत म्हणजे दुजा भाव ना हांवें इतलो गोविंद स्टेटमेंट करता बाकी करता हांवें म्हजो जो स्टेटमेंट दिवना म्हज्या तात्वीक गजालीचेर म्हणजे गोंयच्या हिता खातीर भल्या खातीर जें आसा की हांव अनेक जाचे स्टेटमेंट जे करता आसतना की एखादो मंत्री एखादो मुख्यमंत्री एखाद्या पक्षान की त्या संविधानीक पदाक जे आसा मान सन्मान दिवपाक जाय रमेश तवडकार न्ही जेन्ना केन्ना दिना त्यामुळे हांवें स्टेटमेंट केला ताजे पलीकडे हांवें ताज्या वैयक्तीक हाजेर हांवें केन्ना स्टेटमेंट करपाक वचूना गेले आनी ताका एकदां तरी फोन मारून म्हटला की अरे अशें करून लेट्स बी टुगेदर अशें हांवें फाटल्या विधानसभेक जे आसा फॅक्ट हांवें कांय लोकांच्या फॅक्ट तो हांवें ताका आपोवन ताका बसोवन सांगलें की बाबा रे म्हणून सांगलें म्हाका मंत्री जावपाच्या रेसीक हांव ना तुजें समजा कोणा कडेन तर फाटलें आसा तर जाय तें तूं थिगळ मार आनी तुजें मंत्रीपद किंवा तुजें पॉलिटिकल करियर आसा तूं सांबाळ ताजे दोश हांव ना हें ते क्लियर कट सांगलां आनी त्या नंतर ताणें माननीय मुख्यमंत्र्याक वचून सांगलां की हांवें अशें सांगलां आपल्याक म्हणजे ताजें क्लॅरिफिकेशन हांवें तेजें स्पश्ट सांगलें आसता त्या म्हणजे की ताका म्हणजे म्हज्या मतदारसंघाक घुसप म्हज्या मतदारसंघात त्या आर्ट एंड कल्चर खात्याच्या माध्यमांतल्यान पयशे दिवप आनी म्हज्या विरोधांक दिवप आनी म्हज्या विरोधांतल्या लोकांक स्टेट करप ह्यो ज्यो गोश्टी आसा त्यो म्हाका पटलिना आनी ह्या गोश्टी संदर्भात म्हणून जे आसा न्ही हांवें निर्णय घेतलो की ह्या लोकांच्या सावलीक सुद्दां रावपाची तुमी सांगूनय ताणी आयकुना अशें आयकुना न्ही मुख्यमंत्र्याक वचून ताणी सांगलें की मुख्यमंत्र्याक सांगलें हांवें अशें स्टेटमेंट केलां आपल्या बाबतींत की खूब बरें दिसता आपल्याक हें तुमी सांगलें पूण तरी आसतना कांय जाल्यार तो स्वभाव आसता न्ही तो तांकां आपल्याच सावलीक आपूण भिता म्हणटा तशी परिस्थिती न्ही तुमकां भिवपा सारकें कितें आसा कारण तांची कॉन्स्टिट्युएन्सी सेपरेट आसा ते लागीं काय म्हाजी भिवपाची वेळ ना पूण कांय वेळाचेर कितें आसा प्रत्येकाचो स्वभाव आसता की म्हाका कळना की कांय जाणां दिसता की हांवें तो अनुभव 2017 ते 22 पर्यंत घेतलो जेन्ना हांव पॉलिटिशनान भायर उरलो त्या वेळाचेर ताज्या बरोबरचे लोक आसा की म्हाका ह्युमिलिएट करपाचे प्रयत्न करताले की हांव खच्चीकरण करपाक आसतालें रमेश तवडकार तूं सोंपलो आतां प्रश्न हे जे तांणी 2017 ते 22 पर्यंत जे वागले तांची भुमिका आशिल्ली आनी त्या जेन्ना हांव 2022 परत एकदा निवडून आयलो सभापती कसो आयलो ज्या नेटान काम करपाक सुरवात आयलो त्या वेळाचेर म्हाका दिसता तांच्या अस्तित्वाक केन्ना तरी धोका आसा अशें तांकां दिसलें काय कितें तो म्हजो दोश ना की हांवें सतत हें म्हणजे सामाजीक दृश्टिकोनान हांव काम करीत गेल्लो आसा हांव कोणाच्याच स्पर्धेक ना सभापती पद तुमी मागून घेतिल्लें काय तुमकां हाणें दिल्लें काडून पक्षान सांगलें की तुमी हांवें मागूंक ना म्हजें एक स्वभाव कशें जे दिवस म्हाका दिले हांवें मंत्रीपद मागूना हांवें सभापती पद मागूना म्हणजे ज्या तरेन लोकांनी ज्या तरेन म्हाका पक्षान जबाबदारी दिली हाजे पयलीं कमिशनर म्हणून जबाबदारी हाजे पयलीं मंत्री म्हणून जबाबदारी दिली ती 100% पार पडपाचो प्रयत्न केलो हांवें मनाक धरलें की हें सगळ्यांक करता जाल्यार हांवें 100% जे आसा न्ही न्याय दिवपाक जाय त्यामुळे हांव 365 दीस काम करतलो घोशणा दिवन काम करून हांव भायर सरलो पूण आमी आतां हालींच तुमचे स्टेटमेंट पळयले तातूंत तुमी पयलींच्या सभापतींचे उदाहरणां दिले आनी म्हटल्यार तुमी पळयले कशें ते सोंपले राजकारणांतल्यान बरोबर आनी आपल्याकूय सोंपोवपाचीच तयारी चल्ल्या हांची म्हणून न्ही कांय गजाली आसा न्ही म्हणजे ताणें कोणी तरी सोंपपाचे प्रयत्न करपाक गेलो पण हांव सोंपना की म्हजी स्वताची एक एबिलिटी आसा म्हजे संघटनाची ताकद आसा पण ज्या पदाक मान दिवपाक जाय ज्या पदांतल्यान म्हणजे म्हज्या मतदारसंघाची काळजी घेवपाक जाय म्हणजे ती जेन्ना एखादो मंत्री किंवा सरकार घेतलें वचना म्हणून केन्ना तरी दुख्ख खाता म्हणून ते ज्यो भावना आसा न्ही व्यक्त केल्यो वता तुमी पूण कंक्लुझिवली म्हटलें की आमी पळयताले तुमची मुलाखती तातूंत तुमी कंक्लुझिवली म्हटलें आपल्याक आतां कळना की हे अशें करपा खातीर आपल्याक सभापती केला आनी आतां आपल्याक ह्युमिलिएट करपाक स्टार्ट केला ना ह्युमिलिएट न्ही म्हाका तें पार्टीन म्हाका सभापती पोस्टाची जबाबदारी दिली तें करपा खातीर अशें न्ही म्हणजे त्या म्हणजे करून घेणारो मनीस असो आसपाक जाय तो हांव करून घेतलो काय कितें हो प्रश्न येता न्ही म्हणजे हांवें कित्याक करून घेवप तें पूण ज्यो गजाली घडटा त्यो करेक्ट जावच्यो म्हणून हांवें ती विधान केल्लें आसा तुमी स्टेटमेंट्स केले की मंत्री आपले कॉल्स घेना पासून हाजे पयलें म्हणजे म्हजेय कॉल घेता अशें ना म्हणजे कांय मंत्री इतले मदमस्त जाल्ले आसा की ते एखाद्या हांव आसूं दी एखाद्या आमदारान आसूं कोणूय आसूं दी कॉल केल्यार सुद्दां ते घेवचे आनी परत रिकॉल करचे ना
त्याचो अनुभव आसा न्ही की जनतेक आसा आमदारांक आसा म्हाकाय आसा. हे गव्हर्नन्सा खातीर रॉंग जाता अशें दिसता हां? तुमकां? हे जे सरकारा खातीर चुकीचे पावल हय बरोबर. म्हणजे त्यामुळे एखादो आमदार आसा तो जनतेचो सेवक आसा, एखादो मंत्री आसा तो जनतेचो सेवक आसा. त्यामुळे 365 डेज त्या मंत्र्यान जनते खातीर जनतेच्या समस्याचा प्रश्नाचा संवेदनशील आसपाक जाय आनी काम करपाक जाय. हें लोकशायेंतल्यान आमकां जी आमकां शिकवण दिल्ली आसा, जी गोष्ट आमी समजून घेवपाक जाय त्यो करिना आनी समजून घेना. तर तुम्ही मुख्यमंत्र्यांक सांगला बी हे सगळें तुमच्या जे ह्या विशयाची कल्पना मुख्यमंत्र्यान दिल्ली आसा आनी ताणी कांयच करूं ना. नाही कांय करूना न्ही ताणें करिना अशें म्हणना पूण आपल्याक थोडोसो टायम दिया पूण करता अशें विधान केलें. पूण तुमचें पेशन्स सोंपलाशें दिसता आतां. कितें म्हणटाले तुमचें पेशन्सूय सोंपलाशें दिसता. पेशन्स सोंपल्याशें न्ही म्हाका दिसता पेशन्स सोंपपाचो विशय ना पूण करेक्ट जावपाक जाय. करेक्ट जायना सुद्दां जायची ताजेर जर चर्चा जायना सुद्दां जायची. हें पद जें आसा न्ही कोणाच तरी असो एक पेदें कशें वागोवन हांव धरचो ना. त्यामुळे हांव हें विधान केल्लें. तुम्ही रिजायन करता काय करना आतां डिसायड कितें केलें? म्हणजे हांव ह्या विशयांतल्यान निदान येवपाक जाय, संवेदना सगळ्यांची जागी जावपाक जाय अशें दिसता. जाता तशें आमी धरून वता. आतां विधान करून तुमी हें करून स्टेटमेंट करून जालें आतां सुमार 10-15 दीस जायत आयले. सीएमान उलयलें तुमचे कडेन की ह्या विशयाचेर मुख्यमंत्री कडेन उलयलां आनी रोखडीच ह्याच्या 2-4 दिसां भितर ताची बैठकूय जातली आनी चर्चा कोर कमिटी आनी बाकी सगळे बसून आमी ताजेर योग्य निर्णय घेवया अशा प्रकारचे निदान जे आसा विशय आसा चर्चाय आसा कोण कडेन जाल्ले आसा. तर तुमचो राग फक्त गोविंद गावडेचेर ना बाकीचेय मंत्री आसा जे म्हणजे गोविंद गावडेचे एकट्याचे विशय नात न्ही. गोविंद म्हजी आनी गोविंद गावडेची स्पर्धाच ना आनी तो स्पर्धा करपाक हांव स्पर्धा करीत ना. उटाचें आमी पळयलें तुमकां आमंत्रण नाशिल्लें काय तुमी गोंयांत नाशिल्ले? एक विशय कशें आहा तांचे कडेन त्या संस्थेची हांव सादो सभासद नाशिल्लो त्यामुळे हांवें संबंद केन्नाय तोडलेलो आसा बऱ्याच वर्सां पयलीं 2012 मेळटा. त्यामुळे ताणें इन्विटेशन दिवपाचें हांवें स्विकारपाचें हो विशयच ना. पूण तुमी तेज्या उपरांतूच मातशें बेजारलेशे त्या सभेन भाशणां जालीं आनी तातूंत तुमचेर टिका जाली आनी नाही एक गजाल कशें जाता की जी भाशणां जाता ती इनडायरेक्टली सगळ्या पब्लिकांक दिसता की रमेश रोकार दोळ्यासमोर दवरून तो भाशण करता आनी थंय माननीय मुख्यमंत्री आसता ताच्या भाशणाचो कल जो आसा जनतेक कळटा बाकीच्यांक कळटा. म्हणजे सरकाराक मुख्यमंत्र्याक कळचो आनी कळना जर जायत न्ही जाल्यार तें आमचें दुर्दैव. तुमी एक डेडलायन सेट केल्या की हो विशय सगळे सेट अमके वेळ म्हणसर जायना जाल्यार आपूण कितें तरी स्टेप हांव अजून ताचेर पूर्णपणे कार्यकर्ते बाकी सगळे वेलविशर तांकां लक्षांत घेवनूच हांवें आनीक निर्णय घेतला. तुमी तडकाफुडकी हांव कशा भविश्य म्हज्या एकट्याचें ना आनी राजकारणाक आसता मनशान की चड एग्रेसीव जावन शेवटी टोकाची भुमिका घेवप बरोबर न्ही. म्हणजे आनी त्याच प्रमाणे ती समजपण म्हाकाय आसा आनी कार्यकर्त्यांची आमची भुमिका आसा. त्या गजाली समज कोणाचे कान धरपाक जाय कोणाक कितें विचारपाक जाय तें विचारना आसत जायत न्ही. मिंद्या सारकें रावप हें बरोबर न्ही. रावताशें दिसता तुमकां की पक्ष मिंद्या सारको रावता? ना पंत पक्ष हांव रे म्हणजे तुमी रावप हांवें रावप बरोबर न्ही. कोण तरी कितें करतलो बाकीचो करतलो आनी हांव मिंदेपणान रावतलो आनी ओग्गी रावतलो तें बरोबर न्ही. ओके. आतां लास्ट तुमी पळयत जाल्यार ट्रायबल्स एक ट्रायबलाचो विशय आसा न्ही तो खुबशे आतां पॉलिटिकल रिजर्वेशन 27 जातलेशें दिसता तुमकां? पळय आज ते पॉलिटिकल रिजर्वेशन विशय गोंय सरकारा कडेन कांय ना. गोंय सरकारान जी करपाक जाय गोंयचे जनतेन जागृती करपाक जाय गोंयच्या विधानसभेक रिजर्वेशन दिवपाक जाय गोंयच्या गव्हर्मेंटान सगळें धाडपाक जाय सगळें धाडलें आसा आनी सेंट्रलाचे कॅबिनेटान डिसिजन घेतलें आसा. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात हां. हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरें आनी हें मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तू इतले पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो शी पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध
पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस हिमालयन पिंक सॉल्ट वैरायटी ऑफ कोल्ड प्रेस ऑयल्स पंचामृता सीएमान जे स्टेटमेंट केले आणि प्रॉमिसीस दिले उठाचे एका तुम्ही समाधानी आसा की आम्ही हे काम करतलो पॉलिटिकल रिजर्वेशना बाबतींत सरकारान मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट केल्लें आसा पण म्हाका पूर्ण खात्री आसा की केंद्रीय नेतृत्व आसा न्ही ताका तोडगा 100% काडटले आणि तो फाटल्या वेळी कॅबिनेटाक बील फाटल्याच लोकसभेक येवपाक आशिल्लें पण कांय अडचणी मुळे तें येवपाक शकलें ना पण म्हाका 100% खात्री आसा की फुडल्या येता अधिवेशनांत तें बील येतलें ओके लास्ट हातून वील जस्ट एंड कारण दुसरी म्हणजे वॉट नेक्स्ट फॉर रमेश तवडकर हें अशेंच उरतलें काय तुमी एक कितें म्हणटात नेक्स्ट तुमी कितें आतां सरप्रायज बी दिवपाचें आसा वॉट नेक्स्ट फॉर यू हांव सरप्रायज म्हजें काम नेक्स्ट म्हजें मिशन जें आसा श्रमधाम हें मिशन आसा म्हजें तशेंच कार्यकर्तो सक्षम जावप हें म्हाज्या पॉलिटिकल सामाजीक हाजें एक मिशन आसा आनी तें मिशन पुराय करपा खातीर आमी फुडल्या काळांत जें आसा न्ही ते ज्या तरेचे आमकां कार्यकर्ते स्वयंसेवक मेळ्ळे तांकां बरोबर घेवन आमी हें सगळें फुडें वतले सो थँक्यू व्हेरी मच सर वी वील एंड दीस इंटरव्यू ते आशिल्ले रमेश तवडकर आणि देव बरें करूं म्हणटा तांकां तांणी आमचे बरोबर बायकाचेर आयले थँक्यू शॉर्टेज ऑफ टायम आशिल्ल्या कारणान बायकाचेरय घेतली इंटरव्यू तर हे आशिल्ले रमेश तवडकर सभापती आनी ट्रायबल लिडर ते म्हणटा की ट्रायबलांचे विशय सॉल्व जातलेच आणि तांचे जे वेगवेगळे समस्या आणि तांणी जे आपले प्रश्न उप्रासयल्या तेकाय बी आतां हेजे फुडें कोर कमिटीची मिटींग जावन ताजेरूय बी भासाभास जातली पळयत रावात वन